क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं
श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ।
ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ
क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ।
क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं
क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ।
ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं
क्लीं ह्रीं ॐ ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ
ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं
क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ।
ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ।
क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ।
क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ।